नमस्कार, हांव शुभलक्ष्मी उलयतां आनी आयज न्ही हांव तुमकां मशरूमाचे थोडेशे तोणाक कशें करता ते तुमकां दाखयतां। थोडेच कित्याक म्हटलें तरी म्हजे कडेन 6 न्ही मशरूम आसले, ते 6 मशरूमाचे तोणाक हांव तुमकां चपाती बरोबर लावन खावपाक कशें करता आनी शॉर्टकट मेथडीन हांवें मशरूम शागोती तुमकां दाखयल्ली आसा। आतां हे शॉर्टकट मेथडीन म्हणजे फास्ट करपाचे कशें करता ते तुमकां दाखयता। ताका लागून हे मशरूम हांवें कट करून घेतले। पयलीं मीठ तांकां लायलें आनी धुले आनी मागीर ते कट केले। पळया, तातूंत घालता हिरवी मिरची आनी थोडेशे भितर घालता टोमॅटो आनी इल्लीशी घालता ओली कोथंबीर आनी हे सायडीक दवरता। आतां हांवें तवो घेतला, तो तापला म्हणून भितर इल्लेशें तेल घातला। तातूंत घालता लसूण, एक घेतला कांदो। आतां हो कांदो जालो पळया आनी लसूण 3 लसूण घातलेले मोठ्यो त्यो, 1 इंच आलें आनी घेता कोकोनट म्हणजे नाल्ल, सोय ती घेतले। हाफ कोकोनट घेतला, तुमकां कशी जाय पळय तशी घेया। म्हाजे कमीच आसा न्ही म्हणून हांवें कमी घेतल्या। आनी भितर घालतालें हांव इल्लोसो टोमॅटो पेपर आनी इतलोच टोमॅटो हांवें भितर घातला मशरूमाक। आतां हे बरें भाजोनी। आतां हे पळया, आतां ही सोय भाजली आनी कमी तेलान केल्ले ह्या रेसिपी। हे पळया, तेल अजिबात ना, पळया मुद्दम पळया तेल आसा ना। बरो बारीक गॅस दवरूनच थोडेच तेलान ही सोय बरी भाजली। आतां जाली, बंद करूया गॅस। आतां भितर गरम आसतना घालुया हळद आनी ढवळुया। तशेंच घालुया लाल तिखट भितर थोडे आनी हे गरमूच आसतनाच घालपाचे, म्हणजे हो मसालो भाजलो कसो जाता आनी वास बरो येता। आतां हे निवले की ना आमी वांटण करूया। आतां हेच आमी कायलेन न्ही मशरूम घालुया। अशें घालता आसतना उदक पडलेलें म्हाजे आनी मीठ बीन लायला तांकां आनी हे केला हे पळया वांटण तयार, ते थोडेशेंच घालता। कमी तेला पासून केल्ले हे मशरूम आनी हे मिक्स करूया आनी उदक बीन घालूंक ना। आतां मशरूमाचेच उदक येतालें पळया, सुट्टा हांगाचे ते। आतां हे धापूया आनी दवरुया। हे पळया, हेका आतां खतखतो आयलो न्ही। आतां एक 10 मिनटां अशेंच आसूनी, म्हणजे ते मशरूम आमचे बरे शिजतले। हे पळया, आतां हांवें तेका मदीं 2दा धवळले कित्याक लागत म्हणून भंय आसता न्ही। आतां हे पळया, हेका 10 मिनटां जाय येयली, म्हणजे 9 मिनटां सुमार जाली। आतां हातून आमी सगळें उरलेलें वांटण घालुया आनी उदक घालता मिक्सरान, थोडेशेंच घालप म्हणजे आमी दाटूच करतली ते तोणाक। हे पळया, आतां भितर न्ही हे पळय उदक थोडें घातलेलें हांवें, दाटूच केला पळया। आनी बारीकूच गॅसीर करूया। आता भितर घालता 1 चमचो गरम मसाला,
आता थोडे घालता भितर थोडीशीच ओली कोथंबीर घालता आणि 4 घालता सोला मशरूमान इम्पॉर्टंट घालप सोलांक लागून न्ही जे आमचूर ती ते घातली की ना टेस्ट बरी येता आणि मीठ इल्ले कमी जाले ते इल्लेशे मीठ घालता कमी तेलान इतले टेस्टी मशरूमाचे तोंडाक तयार जाणा बेस्ट जाता सारके आणि रेडी टू सर्व तशें आणि वाटण घातल्या उपरांत एक खतखतो आयल्या पुरो मातसो आणि 5 मिनटां दवरल्या पुरो रेडी जाले मशरूम आमचे ऑलरेडी शिजले न्ही ताका लागून आणि अशेच मशरूम तुमी करा त्याच बरोबर म्हाका लायक करा शेअर करा सबस्क्राईब करा मुद्दाम मशरूम अशें करून पळया कमी तेलान खाणाऱ्याक बेस्ट हे आणि परत हांवें कांदो बीन पळय तळसूंक बीन ना न्ही आणि जे एक्स्ट्रा तेल जातले आसले ते हांवें कमी केले मुद्दाम तुमी अशें करून पळया आणि तुमी आतां म्हजो व्हिडिओ पळयता न्ही आतां पळयता आणि मागीर पळयता पळय तांकां खरेंच मनाच्यान सांगता थँक्यू तुमकां आणि तुमचे खरेंच देव बरें करूं आणि रेडी टू सर्व आता हे जाले बेस्ट तोंडाक रुचीक अशें मशरूमाचे तोंडाक